आतां कितें फायनली इट्स नॉट हॅपनिंग. पळय आतां ऑलरेडी आमी सांगलेलें आसा आनी आवटूय केल्लें आसा, आमचे कॅन्डिडेटूय आवट केल्ले आसा आनी आमी आमच्या कॅन्डिडेटांक फाटीं काडपाक शकना. आमी म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो प्रत्येक ह्या गोंयकारां वांगडा रावलो, गोंयची आयडेंटिटी वाचोवपाक लागून रावलो आनी आमी आजून पर्यंत कॉम्प्रोमायज म्हणटा तो हेंच्या बाबतींत जावं डिफेक्टर आसूं जावं ह्या बाकीचे कितें हें आसूं तितून करप्शना बाबतींत हितून आमी करूंक ना. आयज अशें म्हणटा की विनिबिलिटी फॅक्टर. आतां विनिबिलिटी फॅक्टर कितें? तुमी डिफेक्टराक हाडटा आनी आमी जिखतले, तुमी कोण लँड माफियांक हाडटा आनी आमी जिखतले, हेंच विनिबिलिटी फॅक्टर उरला गोंयांत. आतां व्हडले व्हडले कोण बिल्डर लॉबी जावं बाकीचे लॉबी येता आनी तेंचे कोण येतले सपोर्टर जावं ते हें करतले, तेच जिखतले गोंयांत. हें सिद्ध करपाक सोदता काय कितें हो प्रश्न चिंत पडटा आनी हें म्हाका दिसता गोंयकारांनी चिंतपाक जाय. आयज समज गोंयकार चिंतना नाल्यार हे सगळे कोण बरे खूब पयशे आसा पळय तेच आपूण इलेक्शनाक बसपाचें हेंच अपेक्षा धरतले. मात रेव्होल्युशनरी गोवन्सान हें पिक्चर चेंज केलें. 2022 इलेक्शनाक आमचे सगळे बहुजन समाजाचे भुरगे जे आसा, तरणाटे जे आसा, जे गोंया खातीर उमेद आसा आनी गोंय राखपा खातीर काम करतात तांकां आमी टिकेटी दिल्यो आनी ते आयज इलेक्शनाक बसले. कितलेशे जे कॅन्डिडेट आसले आमचे कितलो बरो तांकां रिस्पॉन्स गावलो आनी तांकां 3,000, 4,000, 4,500, 5,000 पासून मतां पडलेलीं आसा. सो हें आमी करून दाखयलें. आमी अशें म्हणूना की आमकां विनेबिलिटी फॅक्टर, आमकां तो जाय, आमकां हो जाय, हें जाय. आमी खंयच्याच लिडराक घेवंक ना. तुमकां खबर आसतलें आमी खंयच्याच लिडर जो आसा तो दुसरे फाटीन इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बिझनस आमी करूं ना, आजून पर्यंत करूं ना. सो आमी म्हणटा की जो कोण ग्रावंडार काम करता तेका आमी फुडें काडपाक जाय आनी तेका लिडर करपाक जाय. ना की कोण म्हणटा की डिफेक्शन जावन येयला तेजे कडेन 5,000 मतां आसा जावं 6,000 मतां आसा, ती मतां आमकां येतली. आमी समज कॅन्डिडेट घातलो आनी त्या एक पर्टिक्युलर लिडराक, आपलो जो लिडर तेजो पयलुच्यान जो स्वताक ओरिजिनल रेव्होल्युशनरीज म्हणटा, सो त्या लिडराक जिखोवपाक लागून आपूण हाडटलो हें आमी केन्नाच म्हणूना. आमी झुजले, आमी फायट केले आनी आजून पर्यंत आमचे जे कॅन्डिडेट आसा, हांव अभिमानान सांगता आयज 30 आमचे कॅन्डिडेट घातलेले आसा, हे स्वता आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचे ग्रास रूट लिडर आसा, ग्रास रुटार काम केल्ले लिडर आसा आनी हेज्या फुडें बसून तेंच आमी काम करीत आसा. तुम्ही पळयतात GNH.